आयज एक म्हाका बुकींग आसा आनी म्हाका अशें दिसलें की एमपी आसा प्लेस हांवें सांगूना कित्याक तुमकां हॉर्मोनल चेंजीसा खातीर बॉडी म्हळ्यार एज जाता पळय न्हू तेन्ना तें जाता इवन मेनोपॉजा खातीर सुद्दां तें जाता. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आणि फ्रेंड्स, आयज एक म्हाका बुकींग आसा आनी हांव भायर सरला आनी भायर तुमकां एनवायरमेंट पळयल्यार कळटलो की पावस मातूय ना, बरें कडक वत येयला आनी हांव खंय वयता तें तुमकां सांगना. तुमकां हें पळयल्यार कळटलें की हो वे खंयचो तो. सो तुमकां कळ्ळें जाल्यार तुमी म्हाका सांगात, कमेंट करात की हो ब्रीज खंयचो आनी आमी खंयच्या एरियेन वयता. हें फुडें तुमकां आनी दिसतलें. सो म्हळ्यार नॅचरल ब्युटी तुमकां दाखोवया. आनी पावस ना म्हणून बरें जालें. सो आमी बायकानूच वयतालीं. पावस आसा जाल्यार आमकां कारीन वयचें पडटलें आसलें. सो फ्रेंड्स, ही न्हंय क्रॉस करून न्हंय स्ट्रीम ऑफ रिवर, व्हडली न्हंय न्ही, एक न्हंयेचो एक फ्लो जाता स्ट्रीम म्हणटा पळय थंय. आनी थंयच्यान क्रॉस करून मातशें फुडें हें देवूळ मेळ्ळें. सो कोणी वळखपाक शकता हें देवूळ खंयचें आनी खंय तें. आनी मातशें फुडें गेलें म्हणटकूच न्हू हें म्हाका अशें दिसलें की एमपीएल, तें बोरी एक एमपीएल आसा थंय फॅक्ट्री. बट एमपीएल न्हू सेम तशेंच आसा व्हडलो टावर कसो, कसली तरी फॅक्ट्री कसली ती हांव तुमकां सांगना. सो तेजे अंडर आमी फोनच्यान गेलीं आनी आतां जस्ट एक 5 मिनटाचें लोकेशन उरलां आनी आतां पावतलीं आमी. सो फ्रेंड्स, हांव पावलां एक प्लेसीर. म्हाका बेबी शावर मेकओवर आसा. प्लेस हांवें सांगूना कित्याक तुमकां सगळें वाटेर दिसला ते कितें कितें इम्पॉर्टंट फिचर्स ते पळोवन तुमकां गॅस करूंक मेळटा. सो मागीर तुमकां मेळटा. क्लायंट रेडी आसा, जस्ट मातशें गेला रोखडें येता. चला. सो फ्रेंड्स, जस्ट तुम्ही आता बेबी शावर मेकओवर पळयलो आनी स्किन क्लियर असली, जी आता हांवें क्लायंटाक केल्ले पळय न्हू, स्किन क्लियर असली. खंय ब्लॅक मातशें जाता पळय थंय कलर करेक्शन करून ते आमी न्यूट्रल करतात. तेच असले स्किनीर करपाक एक तितले डिफिकल्टी जायना, इजी जाता. बट मच्युअर स्किन, आता मच्युअर स्किन म्हळ्यार मेकअप करपाक इजी ऑर डिफिकल्ट? हांव म्हणटा इजी आसा, बट ट्रीक आनी टॅक्नीक कळपाक जाय. आता मच्युअर स्किन यंग स्किनी भशेन आसना. ताका मातशे रिंकल्स आसता, केन्ना केन्ना पिगमेंटेशन आसता, म्हळ्यार ब्लॅक मार्क हांगा पळय आसता ते कॉमन जाला आतां. आनी खूब जाणां विचारता की कितें करपाचें, बट ताका कांय करूं शकना कित्याक ते हॉर्मोनल चेंजीसा खातीर बॉडी म्हळ्यार एज जाता पळय न्हू तेन्ना तें जाता. इवन मेनोपॉजा खातीर सुद्दां तें जाता. सो अशें स्किनीर मेकअप करपाक कशें कितें अशें खूब म्हाका हें येता. आनी म्हाजे गेस्ट मेकओवरा भितर म्हाका मच्युअर स्किन खूब मेळटा. खूब अशी म्हळ्यार न्हवऱ्याची आवय आसता, व्हंकलेची आवय आसता, फॅमिलीन आनी कोण कोण आसता, काकी मामी मावश्यो, मच्युअर स्किन आसता. सो थोडेशे हांव टिप्स दिता तुमकां इन शॉर्ट. केन्नाय मेकअप जर करता मच्युअर स्किनीर, गॉडी करप ना, फावंडेशनाचो टोन फेअर करप ना, तेंचोच टोन दवरप. आनी जेन्ना ते अप्लाय करता म्हळ्यार स्किन करेक्शन करता पळय न्हू ती सारकी सटलूच दवरप. दाट बेज दिवप ना, तो केकी जावपाक शकता आनी रिंकल्स आसता फेसार तो आनी मातसो मागीर क्रॅक बी दिसता. सो सारको लायट करपाचो आनी सगळ्यान पयलीं तो न्हू ब्रशान लावपाचो. ब्युटी ब्लेंडर पयलींच यूज करप ना, ब्रशान खूब ब्लेंड करूं जाय, जो लायनीन भितर म्हळ्यार हांगाचे फायन लायन्स आसता न्हू तितून भितर तो पावपाक जाय. सो ब्रशान बरो ब्लेंड करून मागीर वयल्यान ब्युटी ब्लेंडरान तो ब्लेंड केल्यार जाता, टॅप केल्यार जाता. ओके.
नेक्स्ट म्हटल्यार आयब्रो तेंचे आसता पळय ते खूब डार्क डिफायन करप ना, कित्याक थोडी मच्युअर लेडीज आसता आयब्रो बी करिना, दाट आसता, तेजेर जर आमी दाट आयब्रो डिफायन केलो जाल्यार ते बुरशें दिसता. सो लायट जाता तितले लायट. थर्ड म्हटल्यार आय लायनर सामको सांबाळपाचो. एक एकदां गरज आसल्यारूच लावपाचो तो आय लायनर, नाजाल्यार गरज ना. आय शॅडो घेवनूच टीप डार्क केल्यार जाता. आय शॅडो घेवन तो ब्लेंड जाता. आय लायनर लायल्यार कितें जाता ना, ती स्कीन देंवल्ली आसता न्हू, सो तो मोठो जाता. विंग तर चिंतपाचेंच ना, मोठो जाता. केन्ना केन्ना तो कितलोय मोठो लायल्यार दिसना आनी इल्लो लायल्यारय मोठो दिसता, दोळे बारीक दिसता. मागीर आय लायनर अवॉयड करपाचो. मस्कराय सांबाळून लावपाचो आनी आय शॅडो बी सारको सटल करपाचो मच्युअर स्किनीक. लिपस्टीक मातशी बरी दिल्यार जाता, स्किनार वयता तशी, बट हे सगळे टिप्स. आनी ब्लशरय चड लावप ना. सो फुडें तुमकां एक मेकअप दिसतलो मच्युअर स्किनीर केला आनी तिका म्हणजे ते क्लायंटाक हांगा तिकली लायतकूर म्हणल्यार ती एलर्जी जाता गमाची, तशे खूब केसीस आसा. सो ते कवर करून मच्युअर स्किन तिका सट्टलांतलो सटल लूक दिला. केस तर सामके पातळ आसता चडशे करून. 80% केसीस मेळटा की केस सामके पातळ आसता, स्कॅन्टी आसता मच्युअर स्किन. सो ते आमी क्रिम्प करून मातसो वॉल्यूम दिवन, वॉल्यूम पावडर घालून मातशें सारकें करून ते सिंपल हेअरस्टायल करता, बरी दिसता तशें जावंक जाय. सो ह्यो थोड्योश्यो टिप्स तुमकां दिलो आनी ते एक्झाम्पल तुमकां पळोवपाक मेळटले आतां फुडल्या व्हिडिओन. सो चलात तर पळयात.